Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. RBIन जसं सर्क्युलर काढला त्याचप्रमाणे आमच्या सरकारानूय सर्क्युलर काढून तांकां 3 महिन्याची मुदत वाढ दिल्ली आसा. हातून तांकां इंट्रस्टाचेर सूट ना. फक्त हाजो एक परिणाम असो जाला की तांणी हे 3 महिन्याचे जे इन्स्टॉलमेंट आसा मार्च, एप्रिल आणि मे हे जर भरले ना जाल्यार ते डिफॉल्ट म्हणून क्लासिफाय जावचे ना आणि तांकां पिनल इंट्रस्ट लागचो ना. हो जो मार्चाचो इन्स्टॉलमेंट ड्यू आसा तो तांच्यांनी जुनान भरूं जाता, एप्रिलाचो आसा तो जुलयान भरूं जाता आणि मेचो आसा तो ऑगस्टान भरूं जाता. 3 महिने फुडें धुकल्ले गेले आणि हे वॉलंटरी कोणाक कंपल्सरी करपाक तातूंत शकना. त्याच प्रमाणे हे एक्झॅक्टली 3 महिने फुडें वतले म्हणून त्या प्रमाणे हे पयशे तांणी भरिनात ते तांच्या प्रिंसिपलाक एड जातले आणि त्या प्रमाणे तांणी तांच्या इन्स्टिट्यूशना कडेन नेगोशिएट करून तांचो जो इन्स्टॉलमेंट आसा तो रिवायज करून घेवचो. थोड्या फाटी तो वाडोवचो पडटलो कित्याक तुवें 3 महिने भरले ना जाल्यार ते प्रिंसिपल वाडल्या कारणान इन्स्टॉलमेंटाचो एमावंट ना जाल्यार ताणें तितले इन्स्टॉलमेंट वाडोवन घेवचे पडटले EMI. कोविड-19 लागून हालिल्ले अर्थवेवस्थेचो फटको क्रेडीट सोसायट्यांक बसचो न्ही म्हूण फुडली 2 वर्सां डिव्हिडंड जाहीर करपाक बंदी. गरज पडली जाल्यार खंय केस टू केस सोसायटीचो अभ्यास करून सूट दिवपाचेर विचार जातलो. सो ह्या वर्सा आमी तांकां 2 वर्सां 19-20 आनी 20-21 ह्या 2 वर्सां संबंदान जे प्रॉफीट जातलें ताजेर डिव्हिडंड वांटपाक हातून फक्त क्रेडीट सोसायटी आसा. हें सॅलरी अर्नर्स सोसायटीक लागना कित्याक तांचे चड करून ज्यादा डिफॉल्ट आसना तांची सॅलरी डिडक्शन आसता. सो तांच्यांनी डिव्हिडंड दिवं येता आनी जर अशी सोसायटी खरीच फायनान्शियली सावंड आसत जाल्यार ताका केस टू केस बेजीस आमी रिलॅक्सेशन दितले रजिस्ट्राराक. पूण जनरली आमी सगळ्या क्रेडीट सोसायटींक डिव्हिडंड डिक्लेअर करपा पासून नेक्स्ट 2 इयर्स बंदी घाल्ली आसा. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार.